Failure of government to detect exact cause of contamination of well, Nallah Fields with Petroleum Products once again exposed Disastrous Disaster Management Authority of Goa. Careless attitude of BJP government has turned the entire Mormugao Taluka into a ticking bomb. Congress leaders. इशू केल्ले 10 दीस जाले चालू हा आनी काल जेन्ना आमी हांगा आमच्या मिटिंगेक आयिल्ले सो थंय हो प्रश्न आयलो आनी वी डिसायडेड दॅट वी वील कम एंड हॅव अ लूक. आवर लीडर ऑफ ऑपोजिशन हॅज ऑलरेडी रिएक्टेड ऑन दीस इशू, बट हो इशूर खूब गंभीर हा. जेन्ना आमी आतां हांगा सायटीर आयले तेन्ना आमचे वडील भाव ह्या गांवचे जे हांगा रावतात पळय कळून आयलें की सप्टेंबरांतल्यान जेन्ना पावस पडटालो तेन्नातल्यान ते म्हणटा बारीक वास येतालो आनी ताज्या उपरांत समवेर इन ऑक्टोबर ही कंप्लेंट ऑफ ब्लड इन हीज युरीन एंड ही वॉज एडमिटेड इन द हॉस्पिटल. नाव ब्लड कमिंग इन युरीन इज एन व्हेरी serious offense. I mean serious thing. I think the health minister and the chief minister of the state has to immediately act on this. बिकॉज हे केन्नाच्यान आनी द प्रॉब्लम इज त्या बांयचें तें उदक पिता आतां आमकां कळून आयलें खाता. सो ते कितलो तेंप जालो तें उदकान तें पेट्रोल आसा पेट्रोलियम मिक्सचर हें कोणाक खबर ना. आनी आतां कळून आयलें की ZIO पळय पावसा पयलीं खंय चालू जाल्लें आनी आतां ZIOलाचे जे हांगा अधिकारी आसा तांकां हें खबर सुद्दां ना की तांकां बाबड्यांक हॉस्पिटलान एडमीट केल्लें. सो आय थिंक आय डोंट नो वाय द गव्हर्मेंट इज नॉट एक्टींग. म्हाका अशें कळून आयलां की सिव्हील सप्लाय डिपार्टमेंटान आज सांजची मिटींग घेतल्या विथ ऑल द डिलर्स इन ऑन. सो वॉट इज हॅपनिंग? वेर द चीफ मिनिस्टर, वेर द हेल्थ मिनिस्टर आहा ते नाका ते बारीक गरिबांक तुमी वचून हॉटेलां आनी हांचे लॉक मारता मरे. FDA खंय आहा? दीस इज अ सिरियस क्वेश्चन ऑफ ह्युमन सेफ्टी. आज पेट्रोल आतां वेन वी स्पोक टू द ऑफिसर्स हियर, now the problem is the pipeline is about 600 meters from this location. तो सांगता की 22 तारखेक लास्ट ताजी वेसल हांगा डिस्चार्ज जाला. आज 6 तारीख जाली म्हणजे ऑलमोस्ट 14 दीस जाले लास्ट डिस्चार्ज जावन अजुनूय त्या बायन हांगा पेट्रोल आयिल्लें आहा. म्हणजे हाजो अर्थ कितें की संपूर्ण सरावंडींग एरियेन हें पिल्फ्रेज जावन भितर गेलां. एंड दीस इज नॉट ऑफ दीस वेसल, इट कॅनॉट बी. ताका जेन्ना आमी विचारलें तो सांगता ताचे टॉलरन्स इज 0.3% ऑफ द डिस्चार्ज. म्हणजे तुका डिस्चार्ज एट पोर्ट एंड एट टँक इज 0.3% म्हणतो. पूण 600 मिटराचेर जर तर आज पेट्रोल जर व्हांवून सिपेज जावन येला, दीस इज अ प्रोसेस विच इज गोईंग ऑन फॉर इयर्स हाजो अर्थ. आनी म्हाका एक समजना की तांकां जेन्ना वेसल येता डॉक जाली जेन्ना ती मिटर्ड आसता ते इट इज दॅट क्वॉन्टिटी इज मिटर्ड. सो बाबा कितली वेसलान आयली आनी कितली पावली हाजे ऑडिट ते करना एवरी इयर. If there is a seepage, they should get a difference in quantity. Very simple. आणि समज जर क्वांटिटी डिफरन्स आसा जाल्यार who is bearing that cost? That 0.3% I am telling to the government and it is not 0.3%. हे चोरता आसतले खंय तरी वाटेर. 0.3% जाल्यार ते बायन पावपाक शकना 600 मिटराचेर. Now you don't know whether this has gone into the entire fields, entire agriculture area. म्हाका दिसता हातून ह्या केंद्र सरकाराचो हात आसा, म्हजो आरोप आसा हाजेर. आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ही केस काडून CBIक दिवपाक जाय. कारण इतलेंच की अडानी पोर्ट्स अँड स्पेशल इकॉनॉमिक झोन लिमिटेड कंपनीन हांचे जवळपास 49.38% स्टेक घेतिल्ल्या. हाजेर सरकारान पयलीं येवचें क्लियर की अडानीचो हातून शेअर आसा काय ना तो, काय आनी एक वो जुमला की खंय तरी तांणी पंक्चर केला आनी थंयच्यान चोरता काय. कोळशाचेर कशें चोरलें तें पळयलां. सो म्हाका दिसता दीस इज अ सिरियस इशू. दीस इज अ सिरियस इशू इन द हेल्थ ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. आनी मुख्यमंत्र्यान पयलीं हाजेर स्पश्ट येवचें. Very serious issue, and I say that Mormugao Taluka is on a ticking bomb. आमी जेन्ना जेन्ना हो प्रश्न this relates to also to the disaster management. It is a sorry state of affairs. जे डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे जे आमी जेन्ना विधानसभेन मांडलेलें बाबा कसले इक्विपमेंट तुका हांगा तेन्ना त्या वेळार दे गिव अस एन आन्सर दॅट दे आर डिपेंडंट ऑन Mormugao Port Trust, on the Indian Navy, on the Indian Coast Guard, Goa Shipyard. This is all within 5 kilometers jurisdiction.
And this disaster, when the airport is close by, when there are petrol tanks here, basically the Goa government is helpless. Tenga hogot event korpak jay. Event management sarkar. Tomorrow, if there is a big disaster here, what is the preparedness of the government? They are careless. Pon gelna. बारीक जनतेचो प्रश्न हे सुटावे करपाक तांकां पोण गेलना आतां जवळ जवळ 10 दीस जाले. This was highlighted. What is the attitude? Where is the leakage? Have they found the leakage? And जे हिंगा लोकांक जे त्रास जाले जावं damage that has been happened to the fields, paddy fields, groundwater, who is going to take responsibility? It is sorry to hear that our senior citizens are, having to drink water with petrol and all these chemicals. He was even admitted in the hospital and the government is not worried. To protect these crony capitalists, आमी बोवाड माताय की बाबा हो अदानीचो सरकार आनी हे सगळे जे आहे हे कोमिनात जावन आज गोंय काबार करपाक मुखार सरलाय म्हणून. सो दिस इज अ क्लियर लिंक. जी स्पिलेज जाल्या दिस गव्हर्मेंट इज नॉट बॉदर्ड. इट्स जे आमचे प्रेसिडेंट टेक्निकली ही हॅज टोल्ड ऑल दॅट इट इज नॉट समवन्स वेस्टेड इंटरेस्ट इज दे आनी हे कारणीभूत जावपाक सरकार कोमिनात आहा. हे कोमिनात जायन हे जाता बारीक लोकांचे पोण गेलना. सो वी इमिजिएटली request the Honorable Chief Minister that you call a committee with all the stakeholders immediately. Stop playing with the lives of the people. ये innocent लोग आज तेंगा खबर ना. And this is a ticking bomb. आणि थोडेशे जे इव्हेंटाचे पयशे मोठे ते you have to spend on gadgets relating to this disaster management. Sir, in the past, police NAFTA एकम leakage on जायते लोग मेले. So you think that was an eye opener for the government to already? 100%. It was an eye opener. They had to prepare themselves. It is, if you look at the replies, what do they have? What equipment they have? The reply, they say they are dependent on Goa shipyard. They are dependent on the Indian Navy and the Indian Coast Guard. They don't have any equipment. So they want a disaster. So disaster management squad itself is a disaster. They are not going to learn from their mistakes. They want this disaster. Opposition and Sangla, there are many stakeholders. Ata disaster management, which is under the collector of South Goa, they have failed. Now WRD, which is supposed to look into the wells and streams, they have failed. Pollution Control Board, very important agency which gives consent to operate. Jenna here zale, they should have withdrawn the consent to operate. Simple. They have not withdrawn the consent to operate. So all these agencies have failed, and I feel somewhere government and ministers are involved. कित्याक आमकां जी खबर मेवल्या हांगा पिलफरेज जाताले टँकरांनी भरून रातचे विकताले म्हूण. हाचेर सीबीआय इन्क्वायरी जावपाची. सगळे सांपडटले. मिनिस्टर एमएलए कोण इन्वॉल्व आसा सगळे सांपडटले. So you're demanding a CBI inquiry in this? Yes. जावपाकूच जाय मरे हातून